Welcome back to Ingwa News. The court has reserved its order in matter concerning the safety and welfare of cows at the Gaushala. The Dhyan Foundation had challenged the direction to ship the cows within 12 weeks, citing insufficient time. After granting the foundation another opportunity to argue its case, the court heard the submission and reserved the matter for orders. हे मॅटर आम्ही जे गोशाला मॅटर म्हणितले ते चलताले ते सेम मॅटर ते तातून इशू म्हणजे तांच्या जमनीचो वाद जो सगळो कोर्ट हॅज रिफ्यूज टू ध्यान फाउंडेशन ऑल्सो हॅज गिवन अंडरटेकिंग टू द कोर्ट की तांणी त्या जमनीच्या वादान शिरपाचें ना म्हणून जो कितें आसा ती जमीन तांणी दिल्ली आनी हांचे कडेन आशिल्ली पण तो डिस्प्यूट हांगा नाशिल्लो. पेटिशन जे फायल केल्लें तें फक्त त्या गोरवांची सेफ्टी तांचे वेलबींग म्हणजे तांकां बरी जागा वेवस्थीत तांकां दवरला काय ना काय थंय सगळी बुरशेपणां आसा पावसान ती ओपन आसा कारण शेड मोडिल्ली पावसान ओपन आशिल्ली म्हणून तांकां शिफ्ट करपाची जी ऑर्डर पास केल्ली तातूंत फक्त 12 वरांनी शिफ्ट कर अशें जें सांगिल्लें त्याच्या खातीर ताणें तें चॅलेंज केल्लें. आमी पयल्या दिसाकूच कोर्टाक सांगिल्लें की 12 वरां एडेक्वेट टायम ना तांकां टायम चड दिवपाक येता. आम्ही सांगिल्लें की जर ते प्लॅन दिता कितें की तांकां 1 विकान शिफ्ट करपाक शकता किंवा 10 दीस लागतले शिफ्ट करपाक जाल्यार तसो टायम दिवपाक आमी तयार आसा म्हणून. पूण ध्यान फाउंडेशन वॉज नॉट एबल टू गीव अ प्लॅन. तो कोर्टान तांकां वेळ दिल्लो तितल्या वेळा भितर ताणें तो प्लॅन दिवना. ताज्या मागीर कोर्टानूच आमकां डायरेक्शन दिलें गव्हर्मेंटाक की ती शिफ्ट करा म्हणून. अकॉर्डिंगली गव्हर्मेंटान ती सगळी गोरवां थंयच्यान शिफ्ट केली दिवचले आनी आतां मागीर ते पेटिशन आर्ग्यू जाल्लें आनी रिजर्व जाल्लें. ताज्या नंतर आतां ध्यान फाउंडेशनाच्या वतीन परत तें मेन्शन जालें आनी तांणी रिक्वेस्ट केल्ली कोर्टाक की आमकां आर्ग्यू करपाक चान्स दिवचो. कोर्टान तांकां तोय चान्स दिला आयज. तांचे आर्ग्युमेंट आयकून घेतल्या आनी परत एक फावट ते रिजर्व फॉर ऑर्डर्स केला. पूण तेंचे एक कंटेम्प्ट पेटिशन घातलेलें तुमी ते गोरवां 108 सुमार ट्रान्सफर केल्ले दुसरे कडेन पूण तरी आसतना तेंच्यांनी नवे मॅटर घालून कंटेम्प्ट असो घातलो. कितें विशय तो? कंटेम्प्ट पेटिशन आमकां सर्व जाला. हांवें तें पेटिशन पयलां म्हाका दिसना कितें कंटेम्प्ट गव्हर्मेंट ऑफिसरांनी केला कशें पण दे हॅव फायल्ड इट. आतां कोर्टान आयला म्हणटकूच कोर्ट कन्सिडर करता जाल्यार पळोवपा जाय. कोर्टान आयज कांय कंटेम्प्ट पेटिशनाचो विशय येवना आनी तांणी रिक्वेस्ट केली की तें कंटेम्प्ट पेटिशन खंयच्या तरी फुडल्या डेटीक दवर. त्यामुळे ते 3 आठवड्यांनी बोर्डार येतले अशें कोर्टान ऑर्डर पास करूं ना. ताणें कोर्टान म्हणलें की 3 विकान ते येतले म्हणून. आयज फक्त जे पयलींचे पेटिशन आशिल्लें जे ऑलरेडी आर्ग्यू जावन रिजर्व जाल्ले तातूंतूच फक्त तांणी रिक्वेस्ट केली की आमकां आर्ग्यू करपाक स्कोप मेळूं नाशिल्लो. त्यामुळे परत ते आर्ग्यू करपाक दिवचें कोर्टान आयकून घेतलें तांचें म्हणणें आनी आसा तशी परत रिजर्व केली. कंटेम्प्ट विशय आयज डिस्कशनाक येवन आनी एक विशय आशिल्लो की जो पळय थंय तेंचे दावो आशिल्लो की 304 सुमार गोरवां आशिल्लीं म्हणून. तो विशय आयजूय परत चर्चेक येयल्लो पूण तरी तेजेर कितें जालें? ताचेर आर्ग्युमेंट तांणी केल्लो. पयलींय तांणी म्हणिल्लें की आमच्या कडेन 304 गोरवां आशिल्लीं आनी तांकां ते शेड मोडल्या नंतर ते हेवटेन तेवटेन धांवल्या बी अशें म्हणून. पण आमच्या रेकॉर्डान जें आसा आनी हांवें पयरच्या हियरिंगाक कोर्टा समोर आमच्या डिपार्टमेंटाची फायलूय दवरिल्ली तांणी जें लिस्ट दिलां तातूंत आमच्या इन्स्पेक्शना प्रमाणे आनी आमच्या रेकॉर्डा प्रमाणे ती टॅली जायना. सो आमी तें कोर्टाक दाखोवन दिलां की जरी ताणें ती लिस्ट दिला जरी आसत जाल्यार ते आमच्या रेकॉर्डा प्रमाणे टॅली जायना. त्यामुळे वी डोंट एग्री दॅट तांच्या कडेन 304 गोरवां आशिल्लीं म्हणून आमी कोर्टाकूय तशें दाखोवन दिलां.